सर आयज अचानक तुम्ही पेडण्यान येवपाक लागले तुमकां? अरे आमच्या भुरग्याचो जो हे जालो मर्डर जाला तेजी विचारपूस करपाक आमी हांगा आयिल्ले सारको आमचो कार्यकर्तो आनी म्हाजो सपोर्टर आनी तेजे भितर कितेंय बारीक सुद्दां चूक जायी जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. हांव रस्त्यार येवपी लोकां बरोबर तेजे भितर पण हांवें पयले ते प्रमाणे पुलीस स्टेशनाचेर एक्शन घेतलेली आनी येदी व्हडली मर्डर मेळपाक जे टॅक्सीवाले असले पळय तेंच्यांनी डेरिंग केली म्हणून हो मर्डर मेळ्ळो, नाजाल्यार पुलिसेक मेळूं नासलो. ह्या टॅक्सीवाल्यांनी आपल्या युनियना थ्रू ह्या भुरग्याक धरून पुलीस स्टेशनाचेर हाडलो, पुलीस स्टेशनाक दिलो सारको पुलिसांक आनी तेजे वयल्यान हे इन्स्पेक्शन हेजी इन्क्वायरी चालू जाली. हांव पयलीं आमच्या टॅक्सीवाल्यांचें अभिनंदन करता. तेंच्यांनी हे मुखार सरून हेंच्यांनी जो आपली डेरिंग आनी आपली जे कश्ट आनी आपली जे टॅक्सीवाल्यांचे जे वेपारपणाचे जे हे आहा तेगेले संबंध आहा तो दाखोवलो आनी अशी जागृताय आसली जाल्यार काही प्रमाणान आमच्या गोंया भितर असले भायले लोक येवन कितें करतात जाल्यार ताका एक तरेचो भंय उरतलो. म्हाजी गोंयकाराक सूचना की गोंयकारांनी जे मनीस जे भायले आसात तांकां समज भाड्यांनी घरां बिरां दितात जाल्यार तेंच्यांनी तेंची पयली विचारपूस करची, पुलिशेन तेंचे इन्फॉर्मेशन दिवचें, तेंची आयडी पळोवपाची. कारण मनीस खंयचोय मर्डर करपी या तुगेलो ड्रग्स घेवपी असले मनीस येवन आमच्या गोंया भितर रावूं शकता. म्हणून आनी आमच्या पेडण्या तालुक्या भितर आतां व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आयिल्ले आहा, एअरपोर्ट आयिल्लो आहा, आयुष हॉस्पिटल आयिल्लें आहा, लोक खंयचो खंयचो कामाक येवपाक लागलेलो आहा आनी त्या प्रमाणे लोक भाड्या बिड्याक घरां रावपाक लागले. तेज्या भितरल्यान आमचे जे टॅक्सीवाले आहा म्हणून हांव पयलीं पासून झगडटा की आमचे पेडण्या तालुक्या भितर तुमी पयलें प्रिफरन्स दिया टॅक्सीवाल्यांक धराक नाजाल्यार त्या प्रोजेक्टा भितर काम करपा खातीर. आनी हे असले इश्यू येता पळय ते सांबाळपी ते लोक आसात. म्हणून आज ह्या लोकांनी हो मर्डर करून जे धांवपाक सोदताले, एक्सिडेंट म्हणून दाखोवपाक सोदताले, तेजे वयल्यान हेंची जागृती म्हणून हो मर्डर मेळ्ळो आनी तेजे भितर आज हांव PI कडेन आयला, तेणेय तेजे भितर बरो इंट्रस्ट घातलेलो आसा. DSPकय हांवें फोन केल्लो आसा, तेणेय बरो इंट्रस्ट घातलेलो आसा. आनी हांव CMाक सांगता तेणें हेजे भितर सारको कठोर सारको तेजे भितर इंट्रस्ट घालपाचो. कारण तो एक गरीब फॅमिलींतल्यान भुरगो भायर सरलो, आपली तो एकटो भुरगो आपली फॅमिली पळयतालो, तो भुरगो आज गेल्लो. सारको आमचो संबंद आसतलो भुरगो, म्हणून हें चड दुख्ख बसता. म्हणून गव्हर्मेंटान हेजेर इंट्रस्ट घालचो आनी गव्हर्मेंटान आव्हान करता गव्हर्मेंटाक हांव चीफ मिनिस्टर की जशे आमचे भितर प्रोजेक्ट आयल्या तसो पुलीसय फोर्स सगळे कडेन जावं. आज 2-3 पुलीस स्टेशन मोपा बिपा जाल्लो आसा, हांगा पेडण्या पुलीस स्टेशन आसा, तशें हरमल केल्लें, तशें पुलीसय ताणें ड्युटीचेर घालपाचें रातचे बिचे भोंवताना सगळे कडेन. कारण हें वाडलेलें आहा, पॉप्युलेशन वाडलें आहा सगळे कडेन आनी आज लोक भायलो लोक हांगा घुसपाक लागलेलो. म्हणून तांकां सांबाळून आज ह्या टॅक्सीवाल्यांनी तर दाखयलेंच आमच्या गोंयकारां भितर अशी युनिटी आहा आनी अशें आमी आहात म्हणून. तीच दाखोवपाची गरज आहा, युनिटीन रावपाची गरज आहा. म्हणून ह्या टॅक्सीवाल्यांक सुद्दां कसलोय सपोर्ट जाला आमी आसतलेच तेंचे बरोबर. आनी ही केस लास्ट पर्यंत तेजो निकाल लागीं पर्यंत आमी त्या केसी बरोबर आमी आसतले. आनी हांव मागता देवा कडेन तेंच्या फॅमिलीक बरी ताकद दिवची हे व्हडलो मर्डर सांबाळपाक. देव बरें. आज आमचो देवीदास त्याची मर्डर केली, ही खूप दुखद घटना. आणि जशी आम्ही सराक फोन केलो, सर आमकां समजत येयला. तसंच काल जीत भाईकाय फोन केलो, ते येयल्लेलो आहे. तसेच आज आमचो लोकरे साहेब आहा, त्या DYSP आहा, तेंच्यांनी आमकां खूप सपोर्ट केला हेतून. तसोच तेंच्यांनी लास्ट मेरेन सपोर्ट करचो आनी हे जे मर्डरिस्ट आहा हेंकां सारके 14 वर्सांक म्हणटा तशें भितर दवरपाचें. आणि आमचे सगळे टॅक्सी भावांक थँक्यू म्हणटा. तेंच्या खातीर आयज आमकां सगळे आरोपी आहात ते मेळिल्ले आहा, तेका लागून तेंचेय बरें करूं म्हणटा. तशेंच तेंच्या फॅमिलीक म्हणजे तेंकां आनी कसलो आदार ना, तो तेंकां एक खंय तरी एक पुलिसांक सांगला आमी की त्या कंपनी कडल्यान तरी कितें घेवन तेंकां दिवपाचें, जेणे करून तेंकां ते खंय तरी हेल्प जातली. एक खरोखरच एकटोच मनीस आसलो घरान तेंच्या जोडपी, तोच गेल्या कारणान तेंकांय खूब दुख्ख जाल्लेलें आहा. त्याच्या दुख्खान आमी सहभागी आहा. आज आमचो टॅक्सी भाव देविदास कोनाडकर हो पयर ताका जो एक्सिडेंट करून मारला, दुखद गोश्ट ती
हे जे कामगार आसा तेंची वृत्ती कशी आमी फाटल्या दिसांनी तेन्नाच खंयचो स्टेटमेंट आमचो आसलो ते हे शुल्लक कारणां खातीर इतले हे जाता वायब्रेट जाता ते केन्ना कोणाचो मर्डर करीत सांगूं येना. म्हणजे आज जरी ते आमच्या रुमाक रावतात आमकां ते दिसता सभ्य कशें, पूण तेंची कसली केन्ना शुल्लक कारणां वयरसून तकली फिरत आनी केन्ना कोणाचेर सुरी हल्लो करीत हें सांगूंक शकना आमी. म्हणजे जेन्ना रुमाक दवरतात तुमी ताका कितलोय सभ्य ते सुरवातीक ते सभ्य दाखयतात, पूण जेन्ना एकदां आमची गोंयांत येयल्या उपरांत दारू सवाय मेळटा त्या कामगारांक जाय तसो पिवंक मेळटा आनी स्वराज्य नेटार एकदम वायब्रेट जाल्या उपरांत कोणाचेरूय हल्लो करूंक शकता. त्या खातीर आमी आतां पुलीस स्टेशनां आनी गव्हर्मेंटाक हांव सुचोवंक सोदता की सगळ्याक CCTV कॅमेरा बसोवचे की आतां आमी जे खंयच्या शॉपार आहा धांवतात आनी तेचो तो मागीर चलना. बारणांक हरशीं कंपल्सरी आसोंक जाय पूण ते मागीर नासता. पूण जर कोणाची कंपल्सरी खंय आसपाक जाय ते आसा केन्ना चलता केन्ना ते पळोवपाक जाय. आनी ज्या जंक्शनाचेर आसा थंय CCTV कॅमेरा एअरपोर्ट एरिया जे इफेक्टेड एरिया आसा म्हणजे लोकांक पळोवपाक जे खंय कामगार रावतात आनी ते खंय कितें तर अशें गुन्हो करून पळोवंक शकतात जाल्यार त्या जंक्शनांचेर CCTV कंपल्सरी आसपाक जाय, जेणे करून मागीर ते हांकां गुन्हेगारांक धरपाक सोंपें वयतलें आनी लोकांक न्याय मेळटलो. आतां टॅक्सीकार सगळे भाव तेंच्या बरोबर आसा आनी तांकां एक कितें तरी हेल्प जावची ह्या विचारान तांकां मदत करपा खातीरूय टॅक्सीकार आसतले. हांव इतलें सांगूंक सोदतां.